मेजर जनरल पदाचेर आशिल्लो गोंयचो भुंयपूत मायकल फर्नांडीसाक आतां कांय आठवड्यांनी लेफ्टनंट जनरल पद मेळपाचें आसा. म्हणजेच मेजर जनरल मायकल फर्नांडीस ह्या व्हडा पदाचेर पावपी गोंयचे आठवे भुंयपूत. मेजर जनरल मायकल हे मूळ साळगांवचे. ताचो आजो आपलो मूळ गांव सोडून रेल्वेन काम करपाक बिहारान गेल्लो. त्या उपरांत तांची बदली बंगळुरा जाली आनी मायकलाचें शिक्षण बंगळुराक जालें. 33 वर्साचे सैनिकी सेवेन वेगवेगळ्या कारवायांत भाग घेतिल्लो. श्रीलंकेन धाडलेल्या भारतीय शांततायेचो तो सदस्य आशिल्लो आनी लेबोननान धाडिल्ल्या संयुक्त राष्ट्राच्या दळानूय ताचो वांटो आशिल्लो. जनरल केडर म्हणून ताची निवड जाल्या उपरांत भारतीय सैना दळाच्या फायटींग फॉर्मेशनाची कमान तांच्या कडेन सोंपयल्ली.